आवाज बाळशे जाला मोगा तू मुझे पळणे जाऊन ये गो आवाज उशे जाला मोगा तू मुझी गस्ती जाऊन ये गो चंद्रेम तापल्यारी हांवर देखसो ना खूब म्हाका जाय फकत तुझ्या आंगाची सूर्य तो जळल्यारी हांव भायर तिळसो ना तग म्हाका जाय फकत तुजे वेंगेची आवाज बाळशे जाला मोगा तू मुझे पळणे जाऊन ये पावसान भिजूंक म्हाका आशा जाताना तोंडार पापूड तूं तुज्या केसां सोशळे दर्यांत केळोवंक म्हाका आशा जाताना आंगार वाळय तूं तुज्या पालो वाचला सुंद्रेम तापल्यारी हांवर देखसो ना खूब म्हाका जाय फकत तुज्या आंगाची सूर्य तो जळल्यारी हांव भायर तिळसो ना तग म्हाका जाय फकत तुजे वेंगेची आवाज उशे जाला मोगा तू मुझी गस्ती जाऊन ये गो निर्मण्या प्रकार बेसांव जावन ह्या संवसारी जिविताक एक बाळ येवन पावता ताचे नंतर कुटुंबादारांच्या निरंतर पोशणान तशेंच आवय बापायन शिक्षकांनी दिवच्या त्या
शिक्षणान ज्ञानान ते वाडता व्हड जाता उपरांत संवसारी चातुरायेन भरता अशें भरलेलें भुरगें तरणाटपणाक पावता तरणाटपणाच्या परिपिकायेक पावता आनी स्वावलंबीत जावन जिवीत सरूंक शकता अशें स्वावलंबनाक पावलेलें भुरगें तरणाटपणाच्या वेळी एक बेस विंचता अशें विंचलेलो बेस जावंक पावता तांच्या मनांतली अपेक्षा आशा आपणाक एक जिणे सांगातीन वा जिणे सांगाती जाय म्हणून अशेंच घडलें एका सोबीत जोड्याच्या जिवितांत होकल बाई ब्लेसिल्डा लोबो तशेंच होरेत बाव लॉयल तांणी विंचल्या तांच्या मुखल्या जिविताची जिणी सांगता सरच्याक तांच्या जिविताची खाणी ह्या संदर्भात एक लग्नाच्या तयारेंत काजाराच्या तयारेंत वा काजारी जिविताच्या तयारेंत आसतात सबार संगती जावंक पावल्या आज वेलगडी भरती पूण हांगासर दिसता ही वेदी तशेंच बसकां ती केशे रिती त्या खातीर हांव विनंती करतां लोभ केल्या कुटुंबांक दया करून तुमी तुमच्या कुटुंबाच्या सर्व लागशिल्ल्या संद्यांक सांगता घेवचे मुखार सरचे आनी हांगासर येवन ह्या कार्याच्या सोबायेन ह्या कार्याच्या वडताची सोबाय भरची सर्वांनी ताळयो पेटोवन तांकां उल्हासीत करचे ब्युटिफूल लोबो फॅमिली सर्व मामी बाप्पू मोश्यो तशेंच आमच्या वकलबाईचे काजिन्स दया करून एक घडी भर तुम्ही हांगासर उबे रावचे आनी ह्या कुटुंबाक सांगात दिवचो हांगासर आरसो आसा गी मुखार बसलेल्या लागी विचारलें एक आवाज त्या कुशीतावन आयलो त्या आवाजा विशयान खंडी जावन हांव सांगूंक अपेक्षिता कित्याक म्हणल्यार ते जावन आसात पदर्न सांगात आसा मोदर्न तांच्या हाती एक विशेष सकत आसा ती कित्याक म्हणल्यार आतां प्रेझेंटली आयर्लंडांत ती आसात थंयसर सर्व संगती सांगा जाय नाका न्ही ओके पूण एक खंडीत सांगता कितें म्हणल्यार तांणी साबार नाचना अंगना नाचनाचो काजाराचे फंक्शनाचे माटो पिटो केल्यात तितली सकत तांच्या लागीं आसा पूण आजुनूय तशीच उरल्या की म्हणून हांव खंडीत ना कित्याक म्हणल्यार थंयसर आयरीश विस्की तशेंच इतर संगती सांगता मेळून सेंट पॅट्रिक्स डेचे एक ऑफिशियल रिप्रेझेंटेटिव्ह कोडयाळा तावन जाल्ल्या बरी थंयसर आसात म्हणून थोड्यांनी खंडीत जावन सांगला त्या खातीर पदर मोदरनीक एक ताळयो दिव्यांगी सांगतच सांगा आसात कुटुंबाचे सर्व संदे बाप्पू मौश्यो माम माम्यो एक घडी बरो व्हडल्यान आवाज करतात गी ओ ना इल्लेशें लेट स्टार्ट ताच्या उपरांत इल्लीशीं जाणां मात्र म्हाका कजिन्स दिसतात वय मो एक घडी बरात उबर गेला आवाज करून सांगले आवाज करतात गी तुमी करयत गी खंडी जावन मो परत एक बडे आवाज करयत गी व्हेरी गुड एक घडी भर हांकां सर्वांक ताळयो पेटया उल्हासीत करया आनी हे कार्य सर्व बऱ्या रितीन अशेंच मुखार तुमच्या सक्तेन वाळोवन मुखार वचूं दी म्हणून अपेक्षा दया करून सर्वांक देव बरें करूं तुमी बसका स्विकार करची ह्या संदर्भात विनंती करता कुटुंबाच्या आमच्या होकलबायाच्या पप्पा मम्मी आनी भावाक तुमी हांगाच एक घडी भर रावचे उरलेले समेस्तांनी वचून बसका स्विकार करची तांकां ताळयो पेटोवन सर्वांनी उल्हासीत करचे पासलच्या दरवट्या लागीं हजाराच्या नव्या सैऱ्यांक नवऱ्याक ताच्या कुटुंबाक सर्वांक ह्या सभास्थलाक प्रवेश करच्याक स्वागत सुनचें दया करून मुखार सरचें ह्या संदर्भात समेस्तांनी ताळयो पेटोवन तांकां उल्हासीत करचें Stop your diet, come on, do it for me. Do it for me. I love you round, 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 round. The groom to be loyal Ishal managers. नवऱ्या संगी हजर आसात बाप्पू मौशी माम माम्यो कजिन्स एक घडी भर सर्वांनी नवऱ्या सांगता उबे रावंक तुमच्या लागीं विनंती गुड म्हणजे लक्षिल्ल्या सैऱ्यांनी एक घडी भर हांगासर नवऱ्या बराबर उबे रावंक तुमच्या लागीं विनंती
उरल्या सैऱ्यांनी बसका स्वीकार करची नवऱ्याच्या पाप्पा आणि मम्मीसो देवादीन अल्फोन्स लिगोरी मॅनेजर्स तशेंच देवादीन अनिता आयरीन सेरावो तांकां ससनसो विशय मागता आनी तांचे तावनो ह्या नवऱ्याच्या जिवितांत जावं कशा कार्यांनी आनी जिणे पयनांत देवाची आशिर्वादा खंडीत जावन लाभतेली म्हणून पातयेता हांव सांगतच उडास काडूंक अपेक्षिता नवऱ्याचो पोदोर्न देवादीन वलेरियन डिसोजा तांच्या आत्म्याक शांती मागता आनी ह्या संदर्भार हांगासर सर्वांच्या तर्फेन नवऱ्याची मोदोर्न मानेस्तीन आपोलीन डिसोजा हजर आसात तांकां सर्वांच्यो ताळ्याद्वारे एक उल्हास पटोवच्याक विनंती करता सर्व बाप्पू मोशो एक घडी भर तुमचा हात उबो राव नवऱ्याचे बाप्पू आनी मोशो ओके दोगां मात्र आसात ओके तशेंच माम मामियो एक घडी भर हात उबो रा व्हेरी गुड तशेंच निमाणे जावन हांगासर एक मिलिटरीत दिसता हांव चिंता ती काजिन्सांची वयगी एक घडी भर व्हडल्यान आवाज करीत की करा तर थँक्यू व्हेरी मच दया करून तुम्ही तुमची बसका स्वीकार करची नवऱ्यान मात्र रावचे तशेंच समेस्तांनी तुमची बसका स्वीकार करची वेळगडी जावन आसा ह्या कार्याच्या सुरवातेची हांगासर वेदी जाल्या आयती णव जाला आयतो सैरी आसात सर्वांय आसात पूण कितें कितें केशे उणेपण दिसून येता खंडीत जावन ते उणेपण जावन आसा हांगासर आमच्या नवऱ्या बाबाच्या जिणये सांगातिनीची तिने मुखार सरचे तिच्या कुटुंबाद्वारे हांव विनंती करता मनेस्त बेझिल लोबो तशेंच मनेस्तीन लिनेट लोबो दया करून तुम्ही मुखार येवचे तुमच्या आनी एका पुता बराबर लेस्टन लोबो दया करून मुखार येवचे सर्वांनी ताळी पेटोवन तांकां उल्हासीत करचे एक घडी भर कुटुंबाक सांगता सर्व लागी एक सवाल ह्या कुटुंबाक पळयत आसतना कितें बघता लंब लंब दिसतात वय एक विशेष बेसांव ह्या कुटुंबाक देवान दिला एक विशेष बेसांव तें वय कशी तांची लांबाय चड आसा गी तशेंच तांच्या जिवितांत एका बेसावाची लांबाय आसा उंचाय आसा विस्तारता आसा ती कितें जावंक पुरो 4 भुरगीं वय 4 भुरगीं ते एक विशेष बेसांव ते एक गिरेस्तकाय देवान दिवची सगळ्यांक मेळना ना 1 2 कश्टांनी 3 आनीक कश्टांनी 4 विशेष रितीचे एक बेसांव ह्या कुटुंबाक देवान दिला ह्या संदर्भार हांगासर आमच्या संगी हजर आसात केवल तांची दोगा भुरगीं आयची होकल बाय तशेंच होकलेस बाव लेस्टन लोबो आमी उडास काडूंक अपेक्षिता तांची अनुपस्थिती आज विशेष कारणां लागून जावन आसा एक विशेष बेसांवाद्वारे ह्या कुटुंबाक देवान मागलां ते जावन आसा देवाच्या शेतांत वावरूंच्याक एका लग्ना फुळाक ती धाडूंक सकल्यांत तो जावन आसा ब्रदर ब्लेस्टन लोबो हांगासर तो उपस्थित ना ह्या संदर्भार खंडीत जावन ताचें मन ह्या कार्याचेर आसतलें ह्या काजाराच्या उरल्या कार्यांनी खंडीत जावन तांचें हजरपण आसतलें तशेंच हांगासर तांची धूव आज उपस्थित ना लेस्लिटा लोबो तांच्या नवऱ्या बराबर तांणी हांगासर खंडीत जावन हजर आशेत आसलें पूण तांच्या वावरा निमती तांचें हजरपण हांगासर ना लेस्लिटा लोबो आनी तांचो नवरो क्रिस्टन वास ते हांगासर हजर नात पूण तांच्या तर्फेन हांगासर दोगां मानेस्तां हजर आसात ह्या कुटुंबाची ए आनी ए न्ही दया करून तुमी एक घडी बरोबर रावचे क्रिस्टन वासची मम्मी आनी पाप्पा तांकां ताळे पेटोवन तुमी सर्वांनी उल्हासीत करचें विशेष ग्रेस्तकाय सांगली हांवें वयगी ग्रेस्तकायान सबारी तिची ग्रेस्तकाय आसा हांव खंडीत जावन पयशां विशयांत उलयना आर्थीक ग्रेस्तकाया विशयांत उलयना पूण उलोवची विशेशता कितें गी म्हणल्यार ह्या कुटुंबाक 4 भुरग्यां पैकी 2 चेडवां ग्रेस्त मनीस जावन आसा जो कितेंय आपणा लागीं आसले खान दुसऱ्याक दिवंक शकता तसलो असली एक ग्रेस्तकाय ह्या कुटुंबाक आसा पयल्या दुवेक येदोळूच तांणी मातृमणी सक्रामेंताद्वारे अनेक कुटुंबाक दिला आनी
इल्लेशा दिसांनी अनेक दुवेक तांच्या ती दिवंक पावतली ही जावन आसा विशेष ग्रेस्तकाय. ह्या खातीर ह्या कुटुंबाक दरबस्त ताळे दिवन आमी उल्हासीत करया आनी तांकां सर्व बरें मागया. समेस्तांक भोव मोगान मायपासान ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव स्वागत करूंक अपेक्षिता. पयले जावन ह्या कार्याक हजर आसचे आमचे फिरगज विगार बाप संतोष लोबो समेस्तांच्या तर्फेन तुमकां ह्या कार्याक बरो येवकार मागता आनी मान बगयता. तशेंच ह्या कार्यांत हजर आसात अनेक धार्मीक भयण. ती जावन आसा नवऱ्याच्या कुटुंबाची सिस्टर विल्मा, सिस्टर्स ऑफ सेंट एन्स ऑफ प्रॉविडन्स ह्या मेळाची ती जावन आसा. भोव पयसतावन ती हांगासर आयल्यात. तांकांय सर्वांनी ताळे पेटोवन ह्या कार्याक स्वागत करचें स्वागत करूंक अपेक्षिता. सांगतच हांगा हजर आसच्या सर्व नव्या सैऱ्यांक ह्या कुटुंबाच्या सैऱ्यांक इश्टा मंत्रांक समेस्तांक ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव स्वागत करूंक अपेक्षिता. हांव विनंती करता मनेस्त बेझिल लोबो आयच्या कार्याचे येजमान तुमी मुखार सरचे आनी आमच्या गुरकर्णेक हांगासर स्वागत असो मान पावीत करचो. वाड्याच्या गुरकर्णेन दया करून मुखार येवचें आनी हो मान कार्याच्या येजमानाच्या हातीन स्वागत करचो. ताळी पेटोवन तांकां उल्हासीत करचें. समेस्तांच्या तर्फेन स्वागत असो मान वाड्याच्या गुरकर्णेचे हाती. देव बरो तुमकां. मुखेल न्हू खंयचेय कार्य सुरू करच्या पयलें आमी देवाचो आशिर्वाद मागोवंक आसा. देवाचो आशिर्वाद मागचें सर्व मुखल्या कार्यांनी तशेंच तांच्या जिविताच्या पैनांत देवाची बेसांवां आशिर्वादां आसूं दी म्हूण. त्या खातीर हांव विनंती करता हांगासर हजर आसच्या आमच्या विगार बापांच्या मुखेलपणाखाल तशेंच सांगात दिवच्या गुरकर्ण वाड्याची गुरकर्ण तशेंच वाड्याच्या इतर संद्यांनी कुटुंबाच्या संद्यांक मागण्याच्या विधींत पात्र घेवच्याक दया करून तुमी मुखार सरचें. ताच्या फुडें तुमी थंयसर मागण्याक तयाराय करून आसतना हांगासर न्हवरो पाप ओडलतावन राखून आसा. हांवें मुखार मात्र पळयल्लें फाटीं पळोवंक नातल्लें. कितें जावंक पुरो खंयच्या कारणा खातीर राखून आसा जावंक पुरो. आं कितली खुशेची संगत. सर्वांनी व्हडल्यान सांगचें कितें जावंक पुरो. बुक्को दिवंक राखून आसा. वय हांवें तांच्या लागीं उलयता आसतना तांणी एक अपेक्षा अभिलाशा आशा तांची आमच्या लागीं वांटून घेतल्या. ती कितें जावन आसा की म्हणल्यार एक विशेष रितीन तो बुक्को व्हंकलेच्या हाती दिवच्याक जावन आसा तांची आशा. दया करून तुमी मुखार सरचें आनी कितें तुमी चिंतलां मतींत तें करचें. जाय तर वयर वयर रावता न्ही. वयर चडा वेदेचेर चडयात. दया करून सर्वांनी ताळे पेटचें तांकां उल्हासीत करचें. ब्युटिफूल मोमेंट्स. खंयच जावन हाच्या पयलें प्रपोज केला जावंक पुरो पूण आज समेस्त कुटुंबा संद्यांच्या सर्वांच्या समकार तांणी परत तांची आशा उसारल्या. खंयच जावन देवाची विस्तार आशिर्वादां तुमचेर आसतली आनी तुमचो मोग आशा मायपास बरोवसो अशेंच मुखल्या तुमच्या जिणे पैनान तुमच्या संगता आसतलो म्हणून आमी अपेक्षिता. मागण्या काही ते जावया उबे रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. बो वरती घडी एका जोड्यान लग्ना करारांत भितर सरची आनी अशें तो बांद शाश्वत म्हणून परगडचें. हांगासर ह्या कार्यांत देवाचो आदार आमकां गरज आसा आनी तांच्या जिवितांत ती विस्नार बेसांवां गरज आसात. देखून आमी सर्व दोनी कुटुंबाची वाड्या घरां फिरगज घरां सांगाता एका काळजा म्हणून आमी मागया. रूख आनी ताचें फळ तेच परी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. बरें फळ दिनात हर एक रूख कातन उज्यांत लासतात. देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. देवाचें उतर हें.
वखाणी तुका क्रिस्ता. ह्या उतराचेर आतां विगर बाप नियाळ दितेले. दायकन एक कडी बशा. हांगासर देवाचें उतर आमी आयकलें, बरो रूख बरें फळ दिता. आनी हें सारकें. कित्याक आज हें जोडें हांगासर बरें सोंपता. भायली सोबाय आसा पूण भितरली सोबाय आनीक चड आसा. ह्या खातीर हांव जाणा हें जोडें खंडीत जावन बरें बाबार्थी जोडें आनी बरें शेगून तांचे लागीं आसात. नातर ब्लेसेल्डा तें ब्लेसड केदाळ नितळ आनी ताणें आयके करचें नितळच बरेंच देखून एक बरें जोडें हांगासर आमच्या मुखार आसा. आनी लग्न कराराक आसा. लग्न करार, लग्न म्हळ्यार एक कॉन्ट्रॅक्ट न्ही, कवनंट, सोल्लो. सोल्लो म्हळ्यार तो संपूर्ण मोडूंक जायना तसलो शाश्वत बांद. आनी असल्या सोल्ल्या खातीर आमी एक सोल्लो करता. आसतना आमी तो सासणाक जियेता म्हणलें प्रगट करून. देखून काजरा पयलें तो सोल्लो जाता, तो संबंध घडोवन येता. मागीर काजर तें तो संबंध देव आशिर्वादान बरोवन तीर करता. देखून आज येदोळो तो बांद तांचे तें आसा. आनी हो बांद उरो जे जाल्यार सदांच उरो जे जाल्यार कितें जायचंय हांवें येदोळूच ब्लेसेल्डाक सांगलां आनी लॉयलाक म्हाका मेळोवंक अवकाश मेळोना. पूण खंडीत जावन आनी फुडें अवकाश मेळटलो. पूण कितें गरज आसा तुमकां, पयलें जावन तुमी आज जावन कॉम्प्लिमेंटरी, नॉट कॉन्ट्रेडिक्टरी. ओके, खंयचेंच कॉन्ट्रेडिक्टरी ना तुमचे मदें. यू आर मेंट फॉर ईच अदर, यू आर कॉम्प्लिमेंटरी फॉर ईच अदर. देखून आज जावन तुमी एकामेकाक तुमच्या ग्रेस्तकायेंत, तुमच्या उणेपणांत तुमी एकामेकाक संपूर्ण रितीन दिवंक वेतात. आनी तुमच्या हस्कतकांत एकामेकाचें बोळ तुमी जावन आसात. एकामेकाचो फुडार तुमी जावन आसात. देखून लग्ना जिविताचो शेवटूच टोटल वेलबिंग, टोटल वेलबिंग. अर्दें कुरें न्ही, अर्दें मुसर न्ही, टोटल वेलबिंग, संपूर्ण बरेंपण. तें संपूर्ण बरेंपण जाय जाल्यार तुमी उडासतोरा देवाक तुमच्या जिवितांत जागो दिया, मागणें करा. समर्पीत लग्ना जिवीत जियेया. समाजीक बरी देख तुमी जाया. कित्याक आज मस्त लग्ना जिवीत तुडतात, बेजार जाता पळयतना. आनी आमच्या क्रिस्ती समाजान सड्ड. कित्याक म्हळ्यार तें एक फॅशन, एका रितीन लग्न म्हळ्यार फॅशन जालां. ना तयाराई, ना समर्पण, ना गूण शेगूण, ना कुटुंबाचें बरेंपण, खंयचेंय ना. देखून तशें जावचें. पूण ह्या जोड्यातय तें सगळें आसा. बरेंपण आसा, भावार्थ आसा, देव आसा तांच्या जिवितांत, बरीं कुटुंबां, देवोत कुटुंबां, ताच्यान चड समर्पीत मळोवपाची कुटुंबां. आनी तांची आवय बापायच तांकां देख जावन आसात. खंडीत जावन ह्या फुडें तसो बरो देव हें हो सोल्लो सासणाक तीर करतलो आनी हो सोल्लो तुमकां लग्ना जिवितांत संपूर्णपणी जिवंक फावो करतलो. ह्या खातीर आमी हांगासर आसा. अशें जाय म्हणल्या खातीर देखून आज निचेव करा. तुमी केदाळी देवाच्या मोगान, एकामेकाच्या मोगान समर्पीत लग्नाचें जिवीत जिवंक वेताल्यात. आनी ल्हान ल्हान संगती खातीर मनस्ताप हे जैस येना जाल्यार मनीस नॉर्मल न्ही. मनीस नॉर्मल जाल्यार मनस्ताप येता. इल्लें झगडें करचें मनशा सैमाचें लक्षण तें. कोणी झगडें करना जाल्यार समथींग प्रॉब्लेम म्हणून जाता, सायकोलॉजिकल प्रॉब्लेम म्हणून जालें. झगड, राग, इल्लोसो मनस्ताप हें पुराय कितें करता, आनीकी संबंध घट करता, आनीकी बरें करता, लग्ना जिवीत आनीकी रुचीचें करता. देखून ल्हान ल्हान संगत्यो आमी त्यो भोगसूंक आनीकी चड मोग दाखोवंक एक अवकाश. कांय सोडून घडल्यार आनीकी चड मोग दाखोवंक अवकाश. त्याच प्रितान घेचें, हो ताणें अशें केलें आनी तशें केलें म्हणून मागीर इल्लेशें सुरू जाल्लेंच मागीर कुटुंबा मदें विस्तारता ती पिडा.
आं ताणें तशें केलें की आनी अशें केलें की मागीर कुटमान जाल्या उपरांत मागीर खंय येता मागीर इगर्जेक येता न्ही सभेक येता व्हडल्या सभेक येता सभेक वचून मागीर खंयसर येता समाजेक येता समाजेक वचून मागीर खंयसर वचून पावता कोर्तीक वचून पावता म्हळ्यार ल्हान संगत्यो देखून ल्हान संगत्यो लग्ना जिवितांत चडून करचे चड मोग करीचे म्हणून चड बक्षीचे म्हणून चड समर्पण करीचे म्हणल्यार सो गुर्तू देखून ते वेगळो आसार म्हणल्यार सो गुर्तू न्ही देखून आज हे जोडे शाश्वत आमकां एक देख जावन आसतलें आनी बरें लग्नाचें जिवीत जिवन समर्पीत कुटुंबाचें जिवीत बांदून हाडटलीं आनी आमकां सगळ्यांक समाजाक संतोश हाडटली हें आमचें मागणें आनी ती खंडीत जावन ते बरे गूण त्या खातीर तांचे लागीं आसात त्या धन्य देवाकर गांदिव्या असलें जोडे आज आमच्या मुखार आसल्याक आनी तोच बरो देव आशिर्वादान बरो म्हण मागया उबे रावया आमची मागणी आतां त्रिएक देवा थंय आमी भेटून दिवया बापा होवी सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग गुंडायेन समजून तुजे परजेक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव जोडूंक आदर दिशेन तुजे लागीं मागता हांव बापा आमचें प्रार्थन आयक बापा आमचें प्रार्थन आयक सर्गीच्या बापा आज लग्नाच्या कारा संभ्रमच्या ब्लेसिल्डा आनी लॉयलाचेर तुजे आशिर्वाद घाल तांणी पवित्र लग्नाचें महत्व समजून तो संस्कार स्विकार करूंक फावो ती आत्मीक तयाराय करूंक कृपा दी म्हूण आमी तुज्या लागीं परतून मागता बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा लग्नाचो बेस स्विकार करूंक तयार करच्या तरण्या जोड्यांनी तांच्या लग्न जिविताचें आपोवणें समजून तें स्विकार करूंक तांकां तूं धैर्य दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर्गींचे बापा लग्नाचे सेरिके वरवीं लागीं आयिल्ली ही कुटुंबां सदां तुज्या मोगान ती रावो म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा हांगासर लग्न करारा संभ्रमूंक आयिल्ल्यांनी ह्या जोड्याक सदां उत्तेजन दिवंक देखीवंत क्रिस्तांव कुटुंब बांदूंक तांकां आदार दिवचें मागता बापा आमचे मागणे मागया सर्गींच्या बोदाळ बापा हांगासर ह्या जोड्याक आनी ह्या दोन कुटुंबां सांगात हाडल्यां एक सल्लो गडसें केलां आनी वो सल्लो शाश्वत वो खरार शाश्वत तुज्या पवित्रपणाच्या आनी दृढपणाच्या आशिर्वादान तीर कर आनी तुज्या आशिर्वादाची बर्ती मेळिल्लेंच लग्ना बेसांत तो सासनाक तीर जावन जिनी बोर मोरा पर्यंत तो समर्पीत काळजांत जिवंक ह्या जोड्याक फावो जावं दी ह्या पसत आनी आमच्या कुटुंबाच्या सकट मागण्या पसत तुका आमी उलो मारता आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज बरी मोगाळी माये काणा शारांतल्या लग्नांत वायन उणें पडलो तुवें तक्षण भरती करून दिलोय ह्या जोड्याच्या जिवितांत कितेंय उणेंपण आसा तर जेजू लागीं मागून भरती करून दी आनी प्रत्येक जावन लग्नाचें कार्य आनी रोसाचें कार्य बऱ्या रितीन जावन दीत ह्या पसत तुज्या मजतीक ही कार्य समर्पीत हांव नमान मरी कृपेन भरलेले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचें जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता भगिन कुर्सोचे कृपेन योर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन विगर बापांनी एक गडी बरो आमच्या होकल्यान उरय फोटोग्राफी ते दिसतात एक विशेष सांगत कितें म्हणल्यार येदुळूच आमच्या विगर बापांनी मेळटा आसतना एक सवाल विचारचे आसा कितें विसरता तुमी कोणाय पयले पुटी मेळटना कितें उलयचे की पयले कितें विसरना न्ही आय लव यू म्हणटात यो देवा म्हजे आयरिश इन्फ्लुएन्स मुगेचें न्हू एक सांगत आमी नांव विसरता फॉर्मली सर्चेस ना प्लीज इंट्रोड्यूस युअर सेल्फ म्हणटा तशें म्हणून विचारल्यार आज आयचो नवरो बाप कितें सांगीत Myself loyal Ishal Meneges. Myself loyal Ishal Meneges. सगळे नांव तांणी सांगलें
पूण एक एक पटी आय एम लॉयल म्हूण सांगूंक पुरो वयगी यू हॅव टू बी टू द वन अँड ओनली ब्लेसिल्डा लोबो. आमच्या बिगर बाबांनी सांगलें ब्लेसिल्डा म्हणल्यार ब्लेसिल्डा म्हणून. तशेंच हे नांव त्याच नांवाक होंदून आसा लॉयल म्हूण. खंडीत जावन तुमची मुखली जिणे पयन काजारी जिविताच्यो सांगात असोच आसूं दी, ब्लेस्ड आसूं दी आनी एकामेका लॉयल जावन तुमी खंडीत जावन आसतले म्हणून आमी अपेक्षित आहोत. ह्या संदर्भार कराराची दस्तावेजां येदोळूच ती बरोवन जाल्यांत तशेंच इगर्ज मातेच्या वडिलांक पावीत करून जाल्यांत. पूण आज अधिकृत रितीन ह्या लग्न कराराच्या संदर्भार लग्न करार संपूर्ण खर्चाक सांकेतीक रितीन आमचे मुखार आमचे समकार हांगासर आसात 2 सोबीत पर्जळच्यो मुदयो. हांव विनंती करता न्हवऱ्याक तशेंच व्हंकलबायाक तुमी मुखार सरच्याक आनी ह्यो मुदयो एकामेका अदल बदल करून घेवच्याक. ही एक वेळगडी मात्र तुमच्या हाती तुमच्या जिनिया संगातींच्यो मुदयो आसतल्यो. उपरांत तुमच्या हाती जिनिये संगातीन वा संगात्यान दिलेली मुदी तुमच्या बोटांत सोंपतली. दया करून मुखार सरा, सर्वांनी ताळयो भेटच्यो आनी तांकां उल्हासीत करचें. कराराच्यो मुदयो, काजाराच्यो मुदयो, रेस्पेराच्यो मुदयो कश्यो आसतात पळोवंक. तशेंच अंतीम मेळना. अ रिंग डजंट हॅव अ स्टार्टींग पॉयंट ऑर एन एंडींग पॉयंट. वयगी समागी तशेंच खंयसरच एंडींग पॉयंट आसूंकूच नजो आसूंकूच आसचें ना. तशेंच आसतलें नेवर एंडींग. कश्यो त्यो मुदयो तुमच्या बोटाच्या बोवरी आसात गी तसोच तुमचो बांद तुमच्या जिने पयनांत तुमच्या संगता आसूं न्ही म्हणून आमी बरें मागता. एक घडी भर तुमच्या लागीं विचारूंक आसा. तुमी दोगांयनी एकामेका पळोवन रावचें, गुवन एकामेका पळोवन रावचें, समा पळोवचें. समा पळयलें गी आनी इल्लो वेळ जाय गी, जाय तर दिव्या कितें आनी इल्लोसो वेळ दिव्या गी तांकां नाका गी, पुरो गी. अय्यो देवा. पूण तांच्या लागीं विचारल्यार ती खंडीत जावन आनी इल्लो वेळ दियात म्हण सांगतात. तुमकां वेळ आसा, मस्त वेळ आसा, खंडीत जावन मेळटलो. तशेंच एक घडी भर मुखार घेवया. तुमच्या दाव्या कशेक पळया सांगता, मुखार पळया, उजव्या कशेक पळया. ओके, रिलॅक्स. कशें बगलें, कितें बगलें, कितें करता आसतना तुमकां बरें लागलें? एकामेका पळयता आसतना गी दाव्याक पळयतना, उजव्याक पळयतना गी मुखार पळयतना? एकामेका पळयतना बरें लागलें. बरें लागता वय. तर तुमकां हें आपयता इल्ल्या वेळान एकामेका पळोवंक. खंडीत जावन बरें लागता, सुरवेर बरें लागता. एकामेका पळयत आसतना, एकामेका थंय आकर्शण आसतना, एकामेकाक समजून कान घेत आसतना बरें लागता. पूण तुमी दाव्याक उजव्याक मुखार पळयत आसतना तितलें चड बरें लागूना. पूण नीज काजारी जिवीत तुमी सांगता मेळून एका कुशीन पळयत आसतना आरंभ जाता. आनी तशेंच मुखार ते व्हरूंक आसा. तुमी सांगता हाताक हात धरून सोलोवंक आसा, चिंतूंक आसा, पळोवंक आसा, सांगता सर्व संगती करूंक आसा. ते ट्रान्सफॉर्मेशन तुमी कितें एकामेका पळयत आसतना थंयसर आसलें ते अल्टार सांगता एका दिशेन पळोवनच्या खुशीन इल्ल्या दिसांनी वयतालें आनी तुमचें काजारी जिवीत सर्व संतोशान भरतलें म्हणून हांव खंडीत जावन सर्वांच्या तर्फेन अपेक्षिता. ह्या संदर्भार तांणी तांच्या हातांत कराराच्यो मुदयो एकामेका एक्सचेंज केल्यात आनी अधिकृत रितीन ती तांचो कराराचो लग्न कराराचो बांद तांणी परगट केला. यू आर ऑफिशियली एंगेज्ड नाव. कंग्रॅच्युलेशन्स. मग न्हू हांव विनंती करता ह्या संतोश आमच्या ओकलबायचे पप्पा मम्मी मुखार येवचें. तशेंच ॲलिस सेरावो दया करून तुमी मुखार येवचें. तांचे सांगता व्हंकल न्हवऱ्या सांगता, व्हंकलेची आवय बापाय सांगता से भाव.
आनीकल्याची जबाब होंदून जबाब दिवची न्ही तुमच्या मतीक कितें येता ते पळोवन जबाब दिवच्याक तुमकां अवकाशन आसा. पयलें जावन तुमच्या लागीं विचारल्यार कितल्या वर्सां जावन तुमी वळखतात म्हणून एक सवाल. पयलें ब्लेसिल्डर लागीं. मोर दॅन 1 year. मोर दॅन 1 year. 100 years. 2 0 गेले थंयसर पोदुर्नीन. नवऱ्या लागीं हेंच सवाल विचारल्यार More than 25 years. ओ माय गॉड, मोर दॅन 25 years. वय गी बेश्टें सांगलें की तांणी आसूंक पुरो गी. वय तांच्या लागीं एक सोबीत रिजन आसा. तांच्यो वाटो जिवितांत अदल बदल जाल्यात आनी त्यो अदल बदल जाल्ली वेळ घडी न्हवर बाप खंडीत जावन जाना. हें जावन आसा देवाचें निर्मणे. ते तांच्याच लागीं विचारल्या ते खंडीत जावन सांगतात वय मो. व्हेरी गुड. एक्चुअली म्हळ्यार म्हजी आंटी बेळमणासची हांगाच आसा. मानेस एलिझाबेथ अल्मेडा. सो हांव तिच्या घरा केळोंक म्हूण येतालो पयलीं ल्हान आसतना. ताजे वाटक नेबर्स आसली. मागीर आमचो रोशन आसा हांगा म्हजो ल्हानपण इश्ट चेडवाचो काजीन भाऊ पडटा. ताका हांव बरें करून वळखता. सो आमी थंय क्रिकेट आनी खेळनासल्या त्या टायमार आमकां वळख जाली. मागीर तेन्ना बेसिल्डा आनी लेसिल्डा ल्हान ल्हान आसली आनी लेस्टन आनीक ल्हान आसली. एक वर्साची आसली ती म्हाका दिसता. म्हाका उडास आसा. तशें मागीर आमी थंय येताना खेळोंक येतालें. हांव एक हप्तो येतालो आंटी घर रावंक. थोडे फावटी 2 दीस रावतालो, थोडे फावटी 3 दीस रावतालो. तशें खेळून येताना म्हाका रोशनाची बरी वळख. आतां जाल्यार सांगता. मागीर तशें लेसिल्डा आनी ब्लेसिल्डा येताली. मागीर लेस्टन. मागीर आनी एक बरी वळख म्हळ्यार एक फावटी लेसिल्डा केल्या घरांत तोकलाक आनी ओलाक एक म्हज्या आंटीक इन्विटेशन मेळ्ळें. हांगाच आसा म्हजी आंटी, हांगासर आसा. सो तिणें म्हणलें हांव ल्हान आसलो. हांव एक 6 की 7 वर्सां जावं पुरो. त्या टायमार हांव तांच्या घरा गेलो. मागीर ते दाळा म्हाका आतां उडास आसा. लेस्टन ब्लेस्टन काटी पडला. हे 3 संगती म्हाका उडास आसा. ना ते दाळा ल्हान ते बरो चिंता भिवंकूच ना. मागीर कालें जालें म्हळ्यार एक फ्लॅशबॅक. आफ्टर 20 years उपरांत मागीर हांव भायर आनी गेलो. मागीर म्हाका ब्लेसिल्डाची सैरीक येताना फस्ट काटी पडला म्हूण नांव आसलें. सो हांवें विचारलें काटी पडला. 2 जाण ट्विन्स भाव म्हणाले. म्हाका ट्विन्स आसात. सो ताणें नांव सांगचे पयल्यान हांवें सांगलें लेस्टन ब्लेस्टन घेवन. कित्याक म्हळ्यार 20 years बॅक हांव तांच्या घरा गेल्लो. सो त्या एक रिजना खातीर हांवें म्हळें आय न्यू ब्लेसिल्डा फ्रॉम 25 years ago. थँक्यू. लव एट फर्स्ट साईट जाऊ ना आता जाला. वय भोव अपुर्बायची गजाल तांणी सांगली. खंडीत जावन सगळ्यांच्या जिवितांत अशें जायना. तांच्यो वाटो मस्तपटी अदल बदल ल्हान आसतना जाल्ल्यो, व्हड जाल्या उपरांत ती वळखतना परत जाल्यो आनी खंयच्या घराच्या व्हंकलाक उक्तावनाक हांगासर ते येवन पावले गी त्याच घरा आतां परत देवाचें निर्मणे येवन पावच्याक तांकां देवान निर्मिला. त्या खातीर ताळे पेट्या आनी हांच्या सोबीत खाणी खातीर आमी तांकां उल्हासीत करया. जिवनाची खाणी कशी मुखारसून वेता म्हणून कोणूच नेना. खंडीत जावन देव मात्र जाना. मगचे न्हू भोव सोबीत संगत ह्या जोड्या विशयांत आमी आयकली. आनी हें जोडें लग्न कराराच्या सक्रमेंत लग्नाचो सक्रमेंत घेवच्याक लग्न कराराद्वारे आयतें जावन आसा. ह्या संदर्भार आमी खंडीत जावन ह्या जोड्याक मस्त बरें अपेक्षिता. बरें अपेक्षिता म्हणटा आसतना खंडीत जावन सांगेत एक भोवूच अनुभववंत व्यक्ती सर्व संगती काजारा विशयांत, जिविता विशयांत, काजाराच्या जिवनाच्या पैना विशयांत आसलो मुखार येवन आमचे समकार ह्या जोड्याक बरें मागत तर मस्त बरें खंडीत सकडांक लागता. ह्या खातीर ह्या कुटुंबान एक अपुर्बायच्या भोवूच अनुभववंत व्यक्तीक विंचून काडला. ते जावन आसात फाटल्या 1 न्ही 2 न्ही 25 न्ही 50 वर्सां जावन कॉयर मेस्त्री जावन मिलार फिरगजेंत सेवा दिवन आसचे. तांच्या विशयांत साबार जाणां खंडीत जावन कळीत आसा. जिणेची खाणी भोव वर्त्या रितीन प्रत्येक जावन धार्मीक आनी आध्यात्मीक संगतींनी ते जाणां आसात. तांणी साबार कंतरां घडल्यांत. तांची कंतरां युट्यूबांत आमकां पळोवंक मेळटात. तशेंच तांच्या विशयांत इतर सर्व संगती सांगूंक गेल्यार खंडीत जावन वेळ सुमार जाय. पूण
तांते वरते लेखक जावन आसत खावान ते बरयतात आनी हे संगती मुखारसून व्हरून साबार कंतारां तांणी घडल्यांत. आमच्या कंताराच्या बुकांनी थोडी कंतारां तांची आसात. युट्यूबांत कंतारां आमकां पळोवंक मेळटात. ते जावन आसात मानेस्त सिप्रियान वास ह्या कुटुंबाचे आयच्या ह्या कार्याच्या येजमान आनी येजमानीचे येई तुमकां सर्वांच्या तर्फेन स्वागत दिता. मी दया करून मुखार येवचें आनी ह्या जोड्याक सर्व बरें मागचें. आयच्या दिसा खातीर देवाक अर्गां दिवया. सर्व विज्ञान वरांतले निवरावन आमकां सर्वांक हांगासर येवंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर ब्लेसिल्डाच्या आनी लॉयलाच्या ह्या कराराच्या दिसाक आमी हांगासर जमल्या. कांयच विघ्न आनवारां नासतना थोडे फावटी जाता, थोडे फावटी लेट जाता, थोडे फावटी अवघडां घडटात, भायर सरतात, पूण खंयच्याय कारणां निमती थोडे फावटी पाटी वचाचें पडटा घराक, थोड्यो संगती विसरोन वेतात अशें. पूण कांयच हरकत नासतना आज सर्व हांगा येवन पावल्यात त्या खातीर देवाचो आमी उपकार बावडया. मनशाच्या जिवितांत 3 मेटां आसात. पयलें मेट जावन आसा हें करार आनी दुसरें करारा उपरांत कितें आसा तें जाणात, रोस दुसरें मेट आनी तिसरें मेट लग्न. तशें करार जावन आसा लग्न तयाराचें पयलें मेट. आनी आज लॉयल आनी ब्लेसिडा ताका कुटुंबाच्यानी मोगान ब्लेसी म्हणून आपोवचें. बेसांव एका घराक हें पयलें मेट ती काडूंक तयार जाल्यांत. आनी ह्या कराराक ब्लेसिल्डाच्या कुटुंबाची तशेंच लॉयलाच्या कुटुंबाची आमी सर्वां हाका साक्ष जावन आसा. सर्गींच्या बापानच तांकां आज सांगाता हाडलां. जशें सर्गींच्या बापान हांव कार्मोरयेक सयत एक सांगाती जावन जुजे बापाक विंचून काडलो. मोरयेक आनी जेजूक तांच्या कश्ट अनवारांत तांकां सांबाळचे खातीर. कित्याक सांजुजे बाप जावन आसलो एक नितीवंत मनीस. हे आमी वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा. तो नितीवंत मनीस तितलेंच आमकां आयकूंक मेळटा. तशें ब्लेसीक ताच्या जिणयेचो सांगाती जावन एका विश्वासी चल्याक देवान फावो केला. ताच्या नांवाकच एक बरो अर्थ आसा, लॉयल. लॉयल म्हळ्यार पात्येणेचो. ए फेथफूल एंड हॉनेस्ट पर्सन. देखून ब्लेसीन लॉयलाक ताचे शेगूण पारखून ताच्या जिणयेचो सांगाती जावन ताका विंचला. आनी ब्लेसिल्डा म्हळ्यार ताच्या नांवाचो अर्थ बेसांव, देवाचें बेसांव. खंयसर विश्वास आनी मोग आसा गी थंयसर देवाची बेसांवां मेळटातच. देखून ह्या कार्याचेर देव ताचे आशिर्वादां घालूं दी आनी मुखलीं सर्व कार्यां तुमची देवाचे दयेन बऱ्या तरान जावं दी म्हूण हांव मागतां. विश यू ऑल द बेस्ट. डियर लेसिल्डा, ब्लेसी एंड लॉयल. सर्वांक देव बरें करूं. ह्या जोड्याक बरें मागल्या खातीर मानेस्त सिप्रियान वास तुमकां ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मगेचे न्हू अनुभव आसा तांकां देवानी विशेष तालेंतांनी भरला. ह्या मानेस्ताक ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन सुमेस्ताच्या तर्फेन परत देव बरें करूं म्हणटा. मगेचे न्हू
आता जावन आसा वेळगडी होरेतान राखून आसची तशेंच होकलबायन खंडीत जावन चिंची ही जावन आसा वेळगडी ह्या कुटुंबान होरेताच्या कुटुंबान हांगासर येत आसतना मोगान जे कितें खानिको घेवन हाडल्यात त्यो हस्तांतर करची ह्या खातीर विनंती करता नवऱ्याच्या कुटुंबाच्यांनी नवऱ्यान हाडलेल्यो सर्व कानिको घेवन सांगाता येवच्याक आनी नवऱ्या संगी रावच्याक कुटुंबाच्या तर्फेन नवऱ्यान हस्तांतर करच्यो कानिको घेवच्याक मुखार येवच्याक हांव विनंती करता तशेंच कानिको स्विकार करच्याक होकलेच्या तर्फेन आयते जावचें ह्या संदर्भात समेस्त लागी एक विनंती जावन आसा आशीर्वाद आमी सेवकासच्या खानाचेर जेवणाचेर आनी ह्या कार्याचेर परत मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन सर्गींच्या देवा बाबा तूं जावन आसाय मोग मोग तुजो ओत्ताय आमचेर आमच्या जिविताचेर आज मोगद्वारी काजरी जिविताक तयाराय करच्या लग्न कराराच्या संभ्रम आचरून आसच्या ह्या जोड्याचेर तुज्या मोगाचे आशीर्वाद वत आनी तांच्या जिवितांत मोग सदांच बरोवन उमतुच्या मापान आसाशें कर आज हांगासर जमलेल्या ह्या कुटुंबान सेवकासच्या त्या खानाचेर जेवणाचेर तुजो आशीर्वाद घाल आनी हे तयार केल्ल्या सर्व वावराड्यांचेर समेस्तांचेर तुजें आशीर्वाद घाल ह्या संदर्भात प्रत्येक जावन आमी मागता खाना जेवणा खातीर प्रत्येक रितीन कश्ट नासच्या सर्व आमच्या संवसारांतल्या व्यक्तींचेर तांकांय खाना जेवणाचे सर्व कश्ट निवारण बरें खान जेवण तांकां फावो कर म्हणून मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन विनंती करता हांगासर आमच्या होकलबायक नवऱ्यान हाडलेल्यो खानिको सांगता घेवन कापाड व्हरून नेसान बदलून येवच्याक सांगात दिवच्याक आयत्याच्या समेस्त कुटुंबाच्या स्त्रिया लागीं दया करून तुमी मुखार सरचें होकलबायक आपण व्हरचें आनी तिका सजोवचें आनी परत हांगासर प्रवेश करच्याक आयतें करचें सांगात दिवंक जिवीत पर्यंत लग्ना बेसाज आमी जोडलो मोबाईल दादल्या मनशांच्या हातांत आसता तूं दादल्या मनशांच्या हातांत आसता बल सांत आसता कितें एक बॅग आसता वॅनिटी बॅग तशें एक धाकटेक्यांचें एक बॅग आसता वय मू आसली हांगासर स्त्री कोणी परत तुमच्या हातांत एक बॅग आसा तर एक घडी पर तुमचो दावो हात खंयचोय काली असो हात एक घडी पर उखून दर्यात गी वय गी तुमकां एक इनाम आसा सगळ्यां पैकी ल्हानशें
बॅग कोणाच्या आसा तांकां एक इनाम आसा जायत न्हू बेगीनच तुमच्या लागीं अशें बॅगा खातीर सोदना करची ल्हानशें बॅग आसल्यार एक इनाम आसा वय मू तशेंच सर्व दादल्या मनशांक आनी तरणाट्यांक तुमकां एक ल्हानसो खेळ विनंती आसा बेगीनच मुखार येवच्याक एक घडी भर हातान ग्लास घेवन वा प्लेट घेवन तुमी मुखार येवेत साथ दितर ल्हानसो खेळ ल्हानशें बॅग ताच्या भितर आसा गी ताच्या भितर म्हणी आसा गी ना गी ते मस्त व्हडले दिसता ते एक आसा हांगा एक आसा थंयसर एक आसा ह्या कुशीनी आसा बॅग ल्हान थोडो लांब आसा वाव आनी एक ल्हानशें आसा थंयसर दुसरें ल्हान ल्हान बॅगां स्त्रियांच्या हातान आसा गी घरा आसा गी तर आमचें इनाम ही घरांत आसा जायतर एक थंयसर दिसला ल्हानशें सकडा वर न्हिदला आनी एक घडी बरोबर धरचें थंयसर तुमच्या हाती आसचें ल्हानशी पर्स आसा मू एक दोगांचें दोगा स्त्रियां लागीं आसा इतर कोणी हांगासर हांचे संगी आसचें आनी तांचे संगी आसचें दोन त्या बॅगांचे गी ल्हान त्या पर्साचे गी ल्हान कितें आसा गी दुसरें इतर स्त्रियां लागीं ओके जायतर तुमची दोगांच्या हाती आसचे बॅग एक घडी भर कंपेर करून पळोवता ओके खाली करीचे अदल बदल करीचे गी ओ थंयसर अनेक तितकेशे ल्हान बॅग दिसून आसा ह्या कुशीनी एक ल्हान आसा ओके ह्या पर्साचे गी धाकटी पर्स कोणाच्या हाती आसा गी तुमची मू कितें गेलाय बाया तूं बारी जड आसा येन हांगासर रे होकलेच्या कुटुंबाक एक इनाम फावो जालें वय मू होरेताच्या कुटुंबाची आसा गे आनी आसा गे ताच्या गी ल्हान आसा गी तुमी होकलेच्या पाडतेची गी ओरेताच्या पाडतेची ओरेताच्या पाडतेची गी हांवें चिंतलें तुमकां होकल मेळ्ळी म्हण तुमी दादोशी आनी खुशयेन आसात म्हूण पूण पळयल्यार तुमी एक सगळ्यांचे गी ल्हान आनी एक पर्स सोदून काडली तुमचें नांव जुलियाना मेनेजस होकलेकी व्हरून येतात आतां इनामी व्हरून येतात गी म्हूण कितें गी विशेश तांणी चिंतलां ते आमी पळोवया तांकां उल्हासीत करया ताळयो पेटया आनी तांणी मुखार येवन हांगासर ही वेदी सजयत आसतना आमच्या दरबस्त ताळयांत तांकां उल्हासीत करया तर होकल आनी होरेत तांचे सांगता सर्व कुटुंबाच्या लागशिल्ल्या काजिन्सांक कान घेवन तुमचे समकार आवाज करया ताळयो पेटया तांकां उल्हासीत करया
अशा रितीनं हांगासर होकलेक ताणें मुखार हाडला नासून होकलेक संतोष दाखयला व्यक्त केला संतुश्ट केला. ह्या संदर्भात आनीकी कितेंगी म्हाका बघता हे होकलेक संतुश्ट करच्या खातीर होरेताचें मन आशेता वय मू होरेताचें मन खंडीचन आशेता वय मोगाचें न्हू होरेत एक खानीक परत दिवच्याक अपेक्षिता. दया करून मुखार सरचें ती खानीक आपल्या होकलेच्या गळ्या बोवारी सजोवची. समयस्थळी ताळी भेटून ताका उल्हासीत करचें. अपेक्षिता तिने पहिलेच ह्या विषयांत चिंता पटयला आणि खानीक तयार करून दवरल्या. विनंती करता होकलेक आपल्या नवऱ्याक ते खानीक हस्तांतर करच्याक. परत समयस्थानी ताळी पेटचे आणि तांकां उल्हासीत करचें. करा तर उडास तांकां. कितेंगी बाकी आसा म्हणून सर्वांनी सांगून आसात. सर्वांच्या मुखार उक्त्यान ही काणीक तुमी अदल बदल करूंक आसा. दया करून मुखार सरचें आनी जें कितें तुमच्या मतींत आसा तें करचें. ह्या संदर्भात हांव विनंती करता होकलेच्या आवय बापायक तशेंच नवऱ्याच्या तर्फेन आवय बापायच्या स्थानार मुखार येवच्याक माम आनी मम्मीक दया करून तुमी मुखार सरचें. हांगासर होकलेक आनी नवऱ्याक बेसांव दिवचें बरें मागचें आनी कुटुंबाच्या मदें संबंद आसा करचो मान अदल बदल करचो. आस्तावन तुमची दोन कुटुंबां एक जातलीं आनी एक व्हड कुटुंब तुमी मुखार सुनो व्हरतल्यात. मुखल्या तांच्या काजरी जिविताच्या त्या बांदाद्वारी तुमची दोन कुटुंबां मॅनेजर्स तशें लोबो सांगता मेळटलीं आनी एक व्हडलें कुटुंब थंयसर जातलें. दया करून आवय बापायन तशेंच माम मम्मीन पयलें मुखार सरचें बेसांव दिवचें. ताच्या उपरांत पान पडो अदल बदल करून मान आशार पाशार करचो. ह्या संदर्भात विनंती करता मुखार सरच्याक होरेत असो माम आनी मामी तांचे संगी तांची पतीन मानेस्तीन ॲलिस सेरावो मुखार वयचें बेसांव दिवचें. तशेंच मान दोन कुटुंबाच्या तर्फेन अदल बदल करच्याक तयार रावचें. दोन तळयो ह्या कुटुंबाच्या एकतारपणाक आमी दिवया. मगचनो मुखली जावन तयार केल्ल्या मांडून दवरल्या जेवण रुचीक जेवणाची त्या खातीर हांव विनंती करता ह्या कार्याचो येजमान मानेस्त बाजील लोबो मानेस्त बेजील लोबो दया करून तुमी मुखार येवचें आनी ह्या जेवणाचे उदक समेस्त नव्या सैऱ्यांक इश्टांक मंत्रांक कुटुंबादारांक दिवचें. आनी प्रत्येक जाण हांव उलो दिता. नवऱ्याची बाप्पू आनी मावशी मानेस्त वलेरियन मॅनेजर्स तशेंच लुसी मॅनेजर्स मानेस्त लुसी मॅनेजर्स तुमी मुखार येवचें आनी ह्या कार्याच्या येजमानाच्या हाती
आशिल्ले ते जेवणाचे उदक स्वीकार करचे आणि हो मान तुम्ही आपणावचो. आमच्या उल्या पालवून आयिल्ल्या मोगाण हांगा हजर जाल्ल्या सोमेस्तांक जेवणा उदक दिता आनी नव्या सैरांक जेवणाक उदक दिता. देव बरें करून तुमकां समेस्तांक जेवणाक उदक दिलेल्या खातीर. समेस्तांक जेवणाक आपोवणें जावन आसा. चॉयस केटरर्स आनी तयार केलेलें रुचीक अपुर्बेचें जेवण थंयसर ह्या हॉलाच्या मुखल्या कुशीन तुमकां आयतें करून दवरलां. ह्या संदर्भार हांगासर आजच्या समेस्त लागीं विनंती जावन आसा. तुमकां 2 अवकाश आसात. एक मुखार सरयेत आनी व्हंकल आनी न्हवऱ्याक उल्हास पाठवयत. दुसरें मुखार सरयेत जेवण करून ताच्या नंतर उल्हास पाठवयत. ह्या संदर्भार हांगासर आसा केल्या एका खेळांत इनाम आपणायलेली मनेस्तेन जुलियाना मेनेजस ह्या खेळांत तांणी हें इनाम आपणायलां. हांव चिंतां तें तांच्या पर्सा भितर वेचना गी म्हणून. जायतर मुखार सरून हांगासर ह्या जोड्याक उल्हास पाठवयत. उपरांत सर्वांनी संगता मेळून हांगासर इल्लेशें एक काम करूंक आसा. नाचपा द्वारे हांगासर इल्लेशें कॉम्पिटिशना द्वारे साथ दितर हांगासर अशें ग्रॅनेट पिठो करूंक आसा. जायत मू सगळें तयार आसात मू? व्हडल्यान आवाज दियात एक गड. कंडिशन मगचे न्हू मुखार सरचें जेवण स्वीकार करचें. त्या पाकळ्यांनी परमळताय गवतून सुतू त्या दर्याच्या लारांनी नसयताय रे तूं सुतू त्या मळबाच्या तारांनी परजळताय गवतून सुतू चिंतनानी तुझ्या बगणानी हांव समू ह्या बावल्यांनी लचेताय गवतून सुतू काळजाच्या ह्या शिरांनी उमाळताय रे तूं सुतू
बाच्या त्या पाकळ्यांनी परमळताय गवतून तू त्या दर्याच्या लारांनी नसैताय रे तुंस तू त्या मळबाच्या तारांनी परसळताय गवतून तू तुझ्या स्वप्नांनी तुझ्या चिंतनांनी तुझ्या मोगणांनी हांव सनू तुझींच चिंतना तुझींच सपना मोगाक पळ्यूंक हांव आशेतां तुजो तो सांगात तुजें ते उतार हें काळीज तुकाच अत्रेता तुझींच चिंतना तुझींच सपना मोगाक पळ्यूंक हांव आशेतां तुजो तो सांगात तुजें ते उतार हें काळीज तुकाच अत्रेता मोगा मुझ्या पयस तूं गेलाय तुजे स्वाटेक राखून आसा ये पाटये वेगीन तूं ये एक जावया आमी लग्ना बेसांत ये पाटये वेगीन तूं ये एक जावया आमी लग्ना बेसांत चिंतनांनी मुझ्या सदांच येताय रातीच्या स्वप्नांत कित्याक धोसताय चिंतनांनी मुझ्या सदांच येताय रातीच्या स्वप्नांत कित्याक धोसताय एक सूर्या जिणेन तुझ्या मोगाचें धैर्य दी म्हाका एक सूर्या जिणेन तुझ्या मोगाचें धैर्य दी म्हाका मोगा मुझ्या पयस तूं गेलाय तुजे स्वाटेक राखून आसा ये पाटये वेगीन
जिन्स सपना मोगाक पळ्योंक हांव शेतां तुजो तो सांगात तुजें ते उतार हें काळीस तुकाच अत्रेकता तुजींच चिंतना तुजींच सपना मोगाक पळ्योंक हांव शेतां तुजो तो सांगात तुजें ते उतार हें काळीस तुकाच अत्रेकता मोगा मुजा पयस तूं गेलाय तुजेच वाटेक राखून आसा ये पाटये वेगीन तुये एक सावया आमी लग्नां बेसांत ये पाटये वेगीन तुये एक सावया आमी लग्नां बेसांत एक सावया आमी लग्नां बेसांत एक सावया आमी लग्नां बेसांत तुंच दोळ्या फुडें आठवेट जिवान तुले सांगचे कोणाकडे तुझे विणे जिणे मुझे उदका विणे होडे तुझे विणे गो किरणावतांत लासताना तूं आंग मुझे भिजता घामान पावले पावसांत भिजताना तूं दिश्ट मुजी लासता ताने हेणे तेणे पळयताना तुंच दोळ्या फुडें आठवेट जिवान तुले सांगचे कोणाकडे तुझे विणे जिणे मुझे उदका विणे होडे तुझे विणे गो वेसलच्या वाटेर हांव फुलां पाकळ्यो शिंपतलो गो रगत चिंचो कांटो मेळ्ळ्यार म्हाका हांव तोपतलो गो दुखीन सैती आयल्या मजा हांसून हांसून दिताय सजा अवकाश दी मोकर सो अवकाश दी वेग मारसो अवकाश दी हेण तेण पळयताना तुंच दोळ्या फुडें आठवेट जिवान तुले सांगचे कोणाकडे तुझे विणे जिणे मुझे उदका विणे होडे तुझे विणे गो गजगेर तुझ्या उशे जावन वेंगेन तुझ्या लिपतलो गो चिरडून म्हाका धरशी तरी दुखी म्हज्यो सोंसतलो गो स्वप्नान तुझ्या येवची आशा आशेक म्हज्या दिगो दिशा अवकाश दी मोकर
अवकाश दी वेग मारसो अवकाश दी हेणे तेणे पळेताना तुंच दोळ्या फुडे आटवीट जीवन तुले सांगचे कोणाकडे तुझे विणे जिणे मुझे उदका विणे होडे तुझे विणे गो किरणावतांत लासताना तू आंग मुझे भिजता घामान आवळे पावसान भिजताना तू दिश्ट मुझी लासता ताने हेणे तेणे पळेताना तुंच दोळ्या फुडे आटे विटे जीवन तुले सांगचे कोणाकडे तुझे विणे जिणे मुझे उदका विणे होडे तुझे विणे
I request all the dancers on the dance floor, last 5 minutes that we have. अंडा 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 आओ सिखाऊं तुम्हें अंडे का फंडा, ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा। आओ सिखाऊं तुम्हें अंडे का फंडा, ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा। इसमें छिपा है जीवन का फलसफा, इसमें छिपा है जीवन का फलसफा। अंडे में अंडा
फंडे में फंडा अंडा का अंडा फंडे का फंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा इसमें छिपा है जीवन का फलसफा इसमें छिपा है जीवन का फलसफा अंडा में अंडा फंडे में फंडा फंडे का फंडा आओ सिखाओ तुम्हें अंडे का फंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा
snack mog hau cărtolo Giniento ca sombaltolo Moga utar hau paltolo Tu zos zamgietolo Snack mog hau cărtolo Giniento ca sombaltolo